back to Indra News. A meeting to discuss the effective implementation of sterilization and birth control program was held today. The government had invited suggestions from NGOs to streamline the process and enhance efficiency. Nilkant Halankar stated that the government's aim is to sterilize as many as stray dogs as soon as possible to control their growing population. गेल्या असेंब्लीत आम्ही सांगलेले की स्टे डॉग्स पॉलिसी हाडटा आनी स्टे डॉग म्हटल्यार की व्हडलो सिरियस इश्यू तो त्या खातीर आमी सजेशन घेवपाक NGOज आनी सर्टन एमएलएन आपयल्ले ऑफिशियल घेवपाक मेन इम्पॉर्टंट कितें आसलें की आमकां जाय आसलें सजेशन स्टेरिलायज करपाक आनी जास्तीत जास्त कुत्रे वाडोवंक जेन्ना जे आमी आतां NGOज हे करता तांकां अडचणी येता तांकां फंड आमी पंचायतीनूच दिता थंयसरूय अडचणी येता सो आमकां एक सेपरेट ह्या दुसरो पर्याय काडून म्हणजे ही पंचायती म्युनिसिपालिटी आसून तेजे बरोबर दुसरो आनी पर्याय काडून जास्तीत जास्त स्टेरिलायज करप आनी बर्थ कंट्रोल करप एनिमल बर्थ कंट्रोल करपा खातीर आमी कितें उपाय योजना करतले आनी हेज्या खातीरच आमी घेतलेली कारण NGOज करता आमच्या हॉस्पिटल करता जायना सो चडशा NGOनी बरी सजेशनां दिली तेंचे आमी घेतल्या आतां ती सगळी स्कुटीन एक आठवड्या वगैरे करतले आनी तेज्या बरोबर डॉग कॅचर जे आहा हेंकाय घेतले आनी बाकीचे जे कोण तेंचे सांगल्या प्रमाणे सर्वे करप कसले फिडींग करताले तेंचे वचून घेवप आनी तेज्या बरोबर फुडलो हे आमी स्टार्ट करतले प्रोसेस कितें करपाचें सरकाराचो हेतू एकूच आहा बेस्ट ऑफ बेस्ट ते बर्थ कंट्रोल तेंचो कसो जातलो जास्तीत जास्त स्टेरिलायज कशें जातलें जे बिचार हांगा थंय जे वचत तेंचे कुत्रे बीन अशें जनावरांचे आसले स्टेट कॅटल्साचे आसले थंय थोड्या मर्यादीन येना आमी आतां सावथ गोवानूय थंयची नव्या वर्सान सुरू करपाचें सो म्हाका दिसता आमी सगळे NGOज आमी हे आमच्यो पंचायत म्युनिसिपालिटी कितले हे जाले सर्वे ती बऱ्यापैकी प्रश्न सुट्टालो सगळो प्रयत्न करता फायनची कितें म्हटल्यार हेवी फायनची इम्पोज हय जो जिचे कडेन कुत्रा ब्रिडींग करता ते कितें करतात फाल्यां जल्माक येयले कुत्रे तर ती येता आसतना 5, 6, 7, 8 कितें तरी येता तितून त्या बऱ्यांचे 1-2 दवरतात बाकीचे व्हरून रस्त्यार सोडतात त्या खातीर तशें करूंक जायना म्हणून जे कुत्रो जर आमचे कडेन रजिस्टर ना तेणें ब्रिडींग घरान केलें जाल्यार ताका हेवी फायन मेळटा वास्तवीक तेज्या खातीरूच हे बाकीचे वाडटा तूं घरांत दवरता म्हाजो गांवठी कुत्रो म्हणून तेणें ब्रीड केलें जो बऱ्यांचो बरें जे हें आहा पिल्लो आहा ते तूं दवरता आनी बाकीचे व्हरून तूं खंय तरी सुट्टा बजेट ऑलरेडी आहा तो वर्साच्या वर्सा युटिलायज जायना जाल्यार वाडोवचो प्रश्न आतां जेन्ना हे सजेशनां येयले आतां सजेशन येयल्या उपरांत हे एक्टिवेट जाता एक्टिवेट जालें की ऑटोमॅटीक बजेट मागीर एडिशन वाडो येता न्हू